शेतकऱ्यांक गव्हर्मेंटासान आमकां ताकलेगांवच्या शेतकऱ्यांक कितेंच सपोर्ट ना. मिशिनां येवंक जाय ती येवंक ना. आतां कितें फायदो आमी कितें करून लास्ट मोमेंटार सगळें पिड्यार जाता. सालिगांव, सांगोळडा, पर्रा तशेंच गिरी वाठारांत अवकाळी पावसाक लागून मोठ्या प्रमाणात पिकांचें नुकसान जालां. सालिगांव चडशे लोक शेती करतात. अशें आसतना अचानक पडिल्ल्या पावसाक लागून सुमार 50% शेतीची नाशाडी जावन शेतकारांचें नुकसान जालां. हार्वेस्टिंग सीझन सुरू जाल्लो, मात एकूच मशीन आशिल्ल्यान हार्वेस्ट करपाकूय शेतकारांक कठीण पडलें. तातूंत फक्त 20 ते 30% हार्वेस्टिंग पुराय जाल्लें. उरिल्लें शेत सगळें पावसाक लागून नश्ट जालें म्हूण शेतकारांनी खंत उक्तायला. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तशेंच आमदार केदार नायक हांणी सगळ्या नुकसान जाल्ल्या शेतकारांक नुकसान भरपाई मेळोवन दिवपाक मदत करची, तशेंच हार्वेस्टिंगाक किमान 4 तरी मशीन्स उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी शेतकार करतात. दिसता न्हू ते शेत आयज 75% काबार कांयच मेळपाचें ना. जे पळय 20-25 पासून ताका भात मेळटा पडोन ते रुजलें म्हाका. हे तुमचें शेत? हे म्हजें शेत. हे हांव उलयता तें शेत. पूण सगळें आतां ऑलमोस्ट गेल्लें आहा. आतां पडला आनी हे म्हजें शेत उरत म्हजी परिस्थिती तीच जातली. ह्या शेताची परिस्थिती कशी हे आतां पडला ते रुजतले वयर हे रुजतले आनी हे कांयच मेळपाचें ना न्ही 8 दिसांक. त्या खातीर आमकां मिशिनां प्रोवायड करची. आमी कशेंय करून ते आतां कितें मेळटा ते तरी आमी लोन तशें आमी आमकां हेल्प करता. आतां सगळें उदक भरलां शेतांनी. शेतकऱ्यांक बाबड्यांक कोणाक लुसकोण जालो तेका सरकारान हेल्प करचो नाल्यार आमदारान हेल्प करचो. आनी आमदारान तेणें सांगलेलें कितें शेतकऱ्यांक लुसकोण जाय जाल्यार आपूण आसा म्हणून. सो आमदारान तांकां हेल्प करपाचें हे सगळे शेतकारांक लुसकोण जाला पळय तांकां. शेतां आहा तशें हांव 3.5 एकर अजून पासून लुवंक ना. ते लुवंक जावंक जाय आसलें गेल्या 15 दिसां आदींच लुवंक जाय आसलें. ती आतां ह्या पावसान ती शेतां पडोन 50% लुसकोण जालें. हे फावटी कितें जालें एक्चुअली इन सालिगांव 4 मिशिनां येता इनॉग्रेशनाक. एक मिशीन वयता सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक, 4 मिशिनां येता इनॉग्रेशनाक. एक वयता नेरूल आनी 3 सालिगांव चलतालीं. ही 3 मिशिनां 8 ते 10 दीस सालिगांव चलतालीं आनी 10 दिसां उपरांत एक मिशीन आमी पिल्यान धाडटात. म्हणजे 2 तरी सालिगांव उरतालेच आनी एक 15-20-25 दिसां नंतर सालिगांव लुवन जातालें. आयज 20 दीस जाले सालिगांव 25% शेतां लुवन जावंक ना. 25 to 30% अजून जावंक ना. इतल्यान हो पावसाचो आतां हो पावस पडला आनी सिजनल पावस पडला त्या पावसान सालिगांव शेतां सगळीं पडल्यान आनी पडचें पडोन हालासान भात रुजोन ती शेतां पिड्यार जाला. परत नेव्यान येयल्या. तो मातसो फोटो दाखोवचो. ह्या पासून आमकां एज अ शेतकऱ्यांक गव्हर्मेंटासान आमकां ताकलेगांवच्या शेतकऱ्यांक कितेंच सपोर्ट ना. कित्याक ही मिशिनां येवंक जाय ती येवंक ना. आतां कितें फायदो आमी इतलें करून लास्ट मोमेंटार सगळें पिड्यार जाला. त्या खातीर हांव मागता शेतकारांक की जी पळय तेंची सिस्टमॅटीक आदीं चलतालीं मिशिनां टायमार येतालीं थंय दिवचे कितें आनी आमकां शेतां करूंकूय उमेद येतली. जाल्यार फुडें शेतां करूंक आमकां हे कोण फुडें सरचें ना. ती शेतां कमी जातली. शेतकारान पळयलां की आमी सध्या पावस कंटिन्युअसली चालू आसा आनी लोकांची शेतां जी आसा ही पिड्यार जाल्ली. 3 म्हयन्या भितर जेन्ना शेतां रेडी जातात तेन्ना तेजी कापणी जावंक जाय. लोकांचें अशें म्हणणें आसा की आमकां टायमार हार्वेस्टिंग मशीन मेळोंक ना आनी आमची शेतां आतां पिड्यार जाल्ली पडली आनी सरकारान आनी कितें तरी कॉम्पन्सेशन आमकां दिवपाची गरज आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा तर्फे. हेजेर कशे तरेन पळयता? मिशीन आमी एक्चुली पावली टायमार पावली. कितें जालें अनसिजनल रेन पयलो आसतलो. ह्या टायमार केन्ना पावस पडना आनी डिप्रेशन जे अरेबियन सीन आसा हेज्या कारणान भरपूर पावस पडलो आनी शेतकार म्हणटा सदांच एक म्हणजे एक सॉफ्ट कॉर्नर आनी सदांच एक सेंटिमेंटल हें आसा. कित्याक ह्या दिसांनी तुमी पयले शेती लोक कमीच करता. म्हणजे शेतकार कमी शेतां लायता आनी त्या हितून लोक म्हणजे फायदो कांय आसना भितर. फक्त ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक लागून ही शेतकार सगळे आपले मेहनत करून ते खंय कामाकूय आसता त्या कामांच्यान परते घरान शेतां करता मेहनत करता
आणि फायनली जेन्ना पीक येता आणि अशें पावसान येवन ते सगळे पीक डिस्ट्रॉय जाता हे खरेंच एक वायट गजाल. सो आमचे शेतकरी आमकां भरपूर अप्रोच झालेले. आमी तांकां अश्युअर केला की जी शेतां पडल्या आडवी पडल्या आनी पिड्ड्यार जाल्या आमचे म्हणजे म्हाजे कडेन पर्सनल लेवलाचेर कितें कंपेन्सेशन तांकां दिवंक जाता तें हांव दितलोच. ताच्या भायर सरकारा कडेन हांवें मागणी केल्या, रिक्वेस्ट केल्या की तांकां खरेंच गरज आसा कंपेन्सेशन दिवपाची. सो हांवें फोटो मारून व्हिडिओ मारून तांकां सगळें काडून दवरून ऑलरेडी सांगलेलें हांवें. तेजे शेतकार आमकां अप्रोच जाल्या आनी डेफिनेटली फुडल्या एक म्हयन्या भितर म्हणजे म्हाजे कडल्यान जावं आनी सरकारा कडल्यान जावं जें कंपेन्सेशन आमचे कडेन दिवंक जातलें आनी आमचे शेतकार भावांक तें हेल्प करूंक जातलें आमी डेफिनेटली करतले. हांव आनी एकदां सांगता आमच्या शेतकार भावां वांगडा आमी सदांच उबे रावतले. इतले मेहनत करून ते अशें व्यर्थ वसा हें आमकांय बरें दिसना. डेफिनेटली म्हाजे कडल्यान आनी सरकारा कडल्यान हांव जाता इतलें मॅक्सिमम कंपेन्सेशन जें आसा हें हांव तांकां घेवन दिता. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा. आज आम्ही पावल्या सालिगांव ह्या गांवान. सालिगांव म्हटलो की साळगांव हो गांव. सालिगांव हो गांव जो आसा हो फेमस गांव जावन आसा शेतकारां खातीर. जायती शेतां आमी पळयल्या सालिगांव ह्या वाठारांत आमकां दिसण्याक येयल्या. कमीत कमी ना म्हणून जाल्यार 80% शेतां ह्या गांवान आसा. पर्रा टू सालिगांव जो उबो रोड वयता त्या रस्त्याचेर दोन्ही सायडीक लेफ्टान आनी रायटान आमकां सगळीकडे शेतां दिसण्याक येता. व त्याच प्रमाणे नागवा हो जो सराउंडींग गांव आसा त्या गांवांत सुद्दां आमकां शेतां दिसण्याक येयल्या. आणि ह्या गांवच्या लोकांनी बऱ्या तरेन ह्या वर्सा शेतां लायल्या आनी तुमकां थेट म्हाज्या फाटल्यान दिसता शेतां लायलेली आमकां दिसण्याकूय येयलेली आसा. पूण ऑलमोस्ट आतां आमी पळयलां की शेतां लावन त्यांची शेतांची कापणीचो टायम येयलेलो आसा आनी कापणीचो टायमार जेन्ना ते शेतान देंवले त्या टायमार शेतकारांक रितसर कापपाक शेतां मेळोंक ना. हेचें एक्झॅक्ट कारण म्हणजे टायमार ह्या शेतकारांक जी मशीन प्रोवायड जावंक जाय आसलें, जे हार्वेस्टिंग मशीन मेळोंक जाय आसलें ते तांकां टायमार मेळोंक नासल्या कारणान तांचे भरपूरशें नुकसान जाल्लें आमकां दिसण्याक येयलें आसा. सगळीं शेतां पिकोवन हांगासर पडलेलीं आसा. इतलेंच न्हू, सद्या अनसिजनल जो पावस आसा हो सुरवात जाल्लो आसा आनी भरमसाट पावस सद्या गोंयांत चालू पडत आसा. ह्या कारणान लागून शेतकारांचे भरपूरशे नुकसान जाल्लें आसा. सगळ्या शेतांनी उदक भरलेलें आसा आनी सगळीं शेतां जी आसा ही पडोन तेंचे नुकसान सगळ्या शेतांचें जाल्लें आसा. ह्या कारणान शेतकारांचे भरपूरशे नुकसान जाल्लें आसा. शेतकारांची एकूच मागणी आसा सरकारा कडेन व त्याच प्रमाणे सालिगांव मतदारसंघाच्या आमदारा कडेन व एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जे त्यांचे शेताचे जे नुकसान जाल्लें आसा त्यांची भरपाई तांकां टायमार मेळची म्हणून. कित्याक ऑलमोस्ट जी आसा ही शेताची आमकां थेट फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता सगळीं शेतां जी आसा ही पडलेली आमकां दिसण्याक येयली आसा. सगळ्या शेतांनी उदक भरलेलें आसा. इतलेंच न्हू, शेतां पडोन तांकां नेवी जी कणसां आसा पळय ती सुद्दां आतां परत येवपाक सुरवात जाल्ली आसा. इतलें ह्या शेताचें नुकसान सद्याक जाल्लें आसा. आमी पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी शेतकारां कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्या प्रयत्न करया. आमच्या वांगडा सगळे सालिगांव ह्या गांवचे सगळे शेतकार हांगासर जमलेले आसा. तेंचे जे नुकसान जाल्लें आसा शेताचे हे तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. एके वटेन सरकार बरे तरेन सांगता की लोकांक शेतकारांक सांगता की तुमी शेतां लाया म्हणून. जी पारंपारीक तुमचो धंदो जो आसा हो तुमी चालूच दवरा अशें सरकार खंय तरी सांगता. पूण खंय ना खंय ते शेतकार आसा हे डिमोटिवेट जाता जेन्ना तेंची शेतां बरे तरेन ते लायतात आनी जेन्ना कापणीचो टायम येता तेन्ना तेंचें जें नुकसान जाता त्या टायमार तांकां खंय ना खंय ते नाराजगी व्यक्त ते करतात हांगासर आनी तेंचें नुकसान भरपूर जाल्लें आसा. तेंची एकूच सरकारा कडेन मागणी आसा वा आमदारा कडेन मागणी आसा की तेंची भरपाई तांकां बरे तरेन मेळची म्हणून. पुराय कितें अपडेट आसा पळय ती आमी शेतकारां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. व त्याच प्रमाणे सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार केदार नायक आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की सालिगांव ह्या शेतकारांचे जे नुकसान जाल्लें आसा शेतांचे ह्या हेचेर ते आपल्या तरेन कितें मदत करूं शकता व सरकार तर्फे कितें मदत करूं शकता हे आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी सालिगांव ह्या गांवांत शेतकारांचे भरपूरशे नुकसान जाल्लें आसा तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे सालिगांव ह्या गांवच्या.